गोवन वार्ता लाइव चे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करा आणि बेल आयकॉन दाबून लेटेस्ट वीडियो चे नोटिफिकेशन मिळवा। आरजीचे नेते मनोज परब यांनी गोव्याबाहेरील राजकीय पक्षांवर सडकून टीका केली आहे। गोमंतके यांनी बाहेरील पक्षांना महत्त्व देऊ नये असं आवाहन परब यांनी केलंय। तुम्ही जाणा असतले गोयन आज कितलेशेच पॉलिटिकल पार्टे भायल्यान येत आसा। आम आदमी पार्टी पयली येली, मागीर तृणमूल काँग्रेस आतां रिसंटली येयले, शिवसेना आतां कंटेस्ट करपाक सोदता। म्हटल्यार जशें इलेक्शन येता तशें हे जे भायले पॉलिटिकल पार्टीज आसा, भितर हे मेन दोन पॉलिटिकल पार्टीज आसा ते आसा, काँग्रेस आसा आनी बीजेपी आसा। हे सगळे पॉलिटिकल पार्ट्यांचो जो हाय कमांड आसा तो गोंया भायर आसा, आनी ते गोंया भायल्यान गोंयांत येवन गोंयकारांक आनी गोंयांक आमच्या रूल करपाक सोदतात, आमचेर राज्य करपाक सोदतात, आमकां लागून पॉलिसीज करपाक सोदतात आपणाक जाय तशें। हेतून एकूच आमची मिस्टेक जाता की आमी हे भायल्या पॉलिटिकल पार्ट्यांक आमी एक्सेप्ट करता, तांकां आमचें राज्य करपाक दिता, तांकां आमचे जे पॉलिसीज आसा आमकां लागून जे पॉलिसीज जावपाक जाय ते पॉलिसीज तांकां करपाक आमी हक्क दिता। आयज गोंयकारांनी चिंतपाची गरज आसा की तांकां ह्या भायल्याच पॉलिटिकल पार्ट्यांनी राज्य करपाचें तेंचेर, की गोंयकारांनी स्वताचें अस्तित्व, स्वताची आयडेंटिटी आनी आमचें गोंय आपूण राखपाचें, आपूण कॅपेबल जावपाचें आनी आपूण गोंयांक लागून आनी गोंयकारांक लागून सिस्टमान येवपाचे, गोंयकारांक लागून पॉलिसीज करपाचे। कितलो टायम आमी हे भायल्या राजकारण्यां कडल्यान, हे भायल्या पॉलिटिकल पार्ट्यां कडल्यान आमी रूल करून घेतले, तांकां जर कितें पडला जाल्यार गोंयचे राज्य करून गोंय एक एक्सपेरिमेंटल हब जाला तांकां पॉलिटिक्साक लागून। आतां टीएमसी येयल्या ती ट्राय करता, हे दीदी, हे केजरीवाल, हे मोदी, हे राहुल गांधी, आमकां जाय तरी कित्याक। आयज जर तुमी टॉप 10 स्टेट्स काडश्यात इंडियन, जाल्यार भितर जे टॉप 5 आसता सदांच ते स्टेट्स रन बाय, रूल्ड बाय, गव्हर्न बाय रिजनल पार्टीज। भितर केरला येता, तमिळनाडू येता, भितर आंध्र प्रदेश येता, तेलंगणा येता, हे जे स्टेट्स रिजनल पार्टी रूल करता ते स्टेट्स आयज वेल पर्फोमींग आसा, तेंचे पर्फोमन्स सगळ्या बाबतींत सदांच वयर आसता। कित्याक तांकां आपल्या लोकल लोकांची जाणीव आसता, लोकलांक कितें जाय ना कांय तांकां खबर आसता, तांकां सेन्स आसता, लोकलांक कडेन ते कनेक्ट आसता, पूण ते गोंयांत ना। आमी सदांच दुसऱ्याचेर विश्वास दवरता, दुसऱ्याक वेलकम करता आनी ते आमच्या बरेपणाचो फायदो घेता। आतां हे फावट ह्या 2022 इलेक्शनाक होच फायदो आमी परतो तांकां करून दितले, आमकां रूल करपाक दितले, आमकां काबार करपाक दितले, आनी तांकां आमच्या माथ्यार बसयतले काय ना हे आमी ठरोवपाक जाय। हे प्रत्येक गोंयकारांनी ठरोवपाक जाय, प्रत्येक गोंयकारान आतां जागो जावपाची गरज आसा, आपल्या पांयार उबो रावपाची गरज आसा, आपल्या हक्काक लागून झगडपाची गरज आसा। आनी आमचें गोंय आमी रूल करतले, आमचें गोंय आमी गव्हर्न करतले, आमच्या गोंयाक लागून आमी पॉलिसी करतले आमी ठरोवपाक जाय, ही प्लॅच करपाक जाय। जेन्ना आमी हे करतले आमचें गोंय आनी आमचे गोंयकार सालवार जातले आनी सेफ जातले।